अवो. आयज आमी सालेली गांवान येयल्ल्या हा. आनी हो सालेली गांव हो होंडा पंचायतीन पडटा आनी आमकां आयज काल एक कॉल येयल्लो की बाबा सालेली गांवान उदक येयना. बरोबर. सो ते पळोवपा खातीर आमी येयले, पूण येवन पळयता जाल्यार खरेंच तांकां उदक येना. प्रत्येक घरान दोन दोन तीन तीन बॅरल्स दवरलेले आहा. सो आनी टँकर सुद्दां तांकां येता तो दोन दोन तीन तीन दिसान टँकर येता. सो आमी पयऱ्यान तांकां टँकर येता. पयल्यान सो येता, बरोबर. दोन बेल्लां तेंच्या घरान जर समज दोनूच बेल्लां आहा जाल्यार ते पयऱ्यान तेंकां दोन बेल्लां पावतली का घरान 4-5 मनीस आसल्यार? तुमकां पावता ही उदक? हे पळय, ना, ना. तुमी तेंच्या कडल्यान आयकपाक शकता की तेंकां उदक पावना. त्या खातीर आमी तेंच्या घरा घरांनी भोंवन तेंच्या कडल्यान सिग्नेचर घेतलेला, सिग्नेचर कॅम्पेन आमी चालू केल्लो आहा. सो हो आमचो सिग्नेचर कॅम्पेन, हे लेटर आमचे ई सराक वयतले आनी ई सरान जाता तितले बेगीन हेजेर एक्शन घेवपाक जाय, कित्याक उदक हे तेंकां पाणी एक सुद्दां हें येयना. तेंका कपडे धुवपाक सुद्दां तेंका थंय उदकान वयचें पडटा. ते उदक सुद्दां बरें नासता खंय. तेंची हालत खंय सामकी बेकार आहा. त्या खातीर आमी रिक्वेस्ट करता आमच्या डेप्युटी सराक, ई सराक आनी जे आमचे कन्सर्न पर्सन आहा तेंकां रिक्वेस्ट करता की हो जाता तो तितल्या बेगीन प्रॉब्लम सॉल्व करचो. आणि आई, तुम्ही कपडे बी उमळपाचे खंय उमळटा तर? कसं? पडटा दोनच फाटली आसा आनी गर्दी पडटा दिसून एक आदीस रावचो पडटा आमकां. काय नाही.